विचारू दे. तुमकां खबर आसा न्ही आजगांव जे प्रकरण जाला ते जे म्युटेशनाक लागून पयरूच जायते लोकांनी हांगासर उलयले आनी ते उलयल्या उपरांत एका दिसान ते म्युटेशन जाला. 8 तारखेक दिला 9 तारखेक जाला म्हणून आनी आमच्या मामलेदाराचे आनी अशें म्हणून आमकां कळयलें आसा ते आयतारच्या दिसा जाला म्हणून. आयतार हो 8 तारीख आसा 9 तारीख अशें करून ते एका दिसान कसो कितें जालो. आमचे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर इतले हुशार की 24 वरां भितर म्युटेशन जावं कोणाचें काम जावं इतले फास्ट करता आनी म्हणूनच गोंयचे इतल्यो केशी थंयसर पेंडींग पडल्या. अशे केशी थंयसर पेंडींग पडलेले आसा ते काम तांकां करपाचें ना, ते तांकां पळोवपाचें ना. हे म्युटेशनाक लागून तेंच्यांनी इतलो घाई गडबडीन कित्याक हे केले अशें आमकां विचारपाचें आहा. कित्याक त्या मामलेदाराक सस्पेंड करूंक ना अजून पर्यंत. एका दिसान जर जाला जाल्यार ताका कित्याक सस्पेंड करूंक जाय. हरशीं तुमी कितें घेवन वयता जाल्यार तुमकां 6 म्हयने ना सर ना तुजें हें जावंक ना, तुजें तें हाड, तुजें पेपर हें हाड, खंय हाड, हें कर तें कर. हें म्हाका अशें दिवपाक व्हरता. रेव्हेन्यू मिनिस्टर हेका लागून अजून कांय उलोवंक ना. कित्याक उलोवंक ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर? का रेव्हेन्यू मिनिस्टरान आपल्या घरा कडेन व्हरोन सरकाराचे सगळे पेपर थंय म्हणजे बुकां बिकां थंय व्हरून सगळे थंयच्या थंय बसोन सगळे केले का कितें असोय दुबाव व्हरता. कित्याक आज पर्यंत रेव्हेन्यू मिनिस्टर उलोवंक ना. सगळ्यांक धरले केले सगळे जाले. आतां तिका तुमकां सांगलें पूजा शर्मा पळय आसा तिका सुद्दां एंटीसेप्टी बेलाक वचूंक जाय म्हणून तिचे कडेन टाळाटाळ सरकारान केले. कित्याक ती म्हाका अशें दिसता तिचे हातबंदी सुद्दां आसा ते सेंट्रला कडेन गट आसतले म्हणून तिचे एका दिसान ते म्युटेशन करून तिका इतले पेपर हे जाला. तुमकां खबर आसा म्हापसा पुलीस स्टेशनार परेश नायक जेन्ना PI आसलेलो तेन्ना खुबश्या लोकांचे जागो बिगो कोण तरी मेल्लो मनीस आसता तेजो जितो हांव म्हणून दाखोवन तेजे तशें करून पेपर बिपर केल्ले. तेणें सगळे धरपकड ते केल्ले. शेवटी काडले ताका ट्रान्सफर केलो कलंगूट आनी तें प्रकरण दामून उरलें. म्हणजे खंय तरी सरकाराक आपले मनशाक त्रास जातले म्हणून आमचे चीफ मिनिस्टर जावं रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात हेका लागून वग्गी आसा. आज पर्यंत तेंचें एकूय उत्तर ना. त्याच दिसा चीफ मिनिस्टर व्हडले व्हडले झेत उलयलो आपूण सोडचो ना, आपूण हें करचो ना, तें करचो ना. शेवटी खंय आहा झिरो. आतां उठ ताका दिसता थंयसर सेंट्रलाक तिचे कितें हातबंदी आसतले तांकां व्हरोन व्हरोन थंय बसयले आसतले. अशेंय कितें जावंक शकता. मामलेदाराक सस्पेंड कित्याक करूंक ना अजून पर्यंत? खरो कारस्थानी कोण? मामलेदार. कोणाच्या आधाराचेर जाले? आतां कोणी तरी कंप्लेनूय केले ते मामलेदारान एका हाचेर केला कित्याक हें करूंक ना? रेव्हेन्यू मिनिस्टर काय खबर ना? आज कितले दीस जाले 10-12 दीस जाले रेव्हेन्यू मिनिस्टराक खबर ना थंयचे घोटाळे कितें जाला ते? एक तोंड उगडलें ना तेणें बाबुशान. कित्याक उलयना? आं त्या विजयाचेरूय हे येयले म्हणजे संकट येयले की तेणें अशें केलें तशें केलें म्हणून. विजयाक सुद्दां लोकांनी सोडलो ना जाल्यार हो बाबूश रेव्हेन्यू मिनिस्टर हेका कित्याक उलोवंक ना? हो कित्याक अजून पर्यंत उलोवंक ना? कोणा कडेन आसा हें खातें? मामलेदाराक आयतारे दीस हें काम करपाक कोणें प्रोत्साहन दिलें? कोण ताका फुडें काडलो? कित्याक इतले सगळे घाई गडबडीन हे ट्रान्सफर जाले सगळे? कोण हेच्या फाटल्यान सूत्रधार आसा? हेका लागून हांव जाल्यार मागणें करता असल्या मामलेदारांक सस्पेंड न्हू डिसमीट सोमतो घरा कडेन धाडा. पण संडे सुद्धा काम केलें बरें न्हू लोकांचे? आवय वालोर असल्या मामलेदाराक खरें म्हणून जाल्यार वालोर. संडे सुद्धा काम करता हेचो अर्थ की तांकां लोकांची कितली काळजी आसा ती बी गोंयकारांची न्हू भायल्या लोकांची काळजी. भायल्या लोकांची ह्या मामलेदाराक काळजी म्हणून आयतारच्या दिसा सुद्धा हे काम जाला हांगा. ही खरें म्हणून जाल्यार गोंयकारांक लागून धोक्याची घंटी म्हणटा पळय ती ही. धोक्याची घंटी म्हणटा पळय ही. म्हाका एक सांगा म्युटेशन एक दिसात जायना कितें दीस लागता म्युटेशनाक? अरे कशें एक दिसान जाता? लोकांक तुमी 6 म्हयने 7 म्हयने जायना हें हाडूंक जाय तें करूंक जाय तें जाय सर ना वो ना तें ना अशें करून तुमी लोकांक त्रास करता. खंयचें तुमी केला? एकूच मनोहर पर्रीकरान आपल्या चेड्याक नेत्रावळीचो जागो आसा तो एका दिसान केलो तेन्ना बी कितलो बोवाळ आनी सेकंड हे म्हणजे तुमकां जाय जाल्यार तुमी एका सेकंडान 24 वरां भितर आनी लोकांक जाय जाल्यार तुमी 24 वर्सां जालीं तरी तुमचें जायना, 24 म्हयने जाले तरी जायना तुमचें. हें कशें कितें? कशें जावंक शकता? नॉर्मली म्युटेशन जावपाक कितले दीस लागता? खरें म्हणून जाल्यार म्युटेशन सगळे तुजे पेपर जर सगळे आसत जाल्यार तुका पेपरा ते करतना खरें म्हणून जाल्यार पेपरार एडवर्टायज दिवची पडटा. अमको अमको जागो आसा अमके आसा ते अमके हेजेर आमी घालतले म्हणून.
कित्याक तर फाल्यां कोणी तरी म्हणूंक जायना की आमकां खबरूच नासलेलो आमचो जागो विकलो आनी आमचे जागे येतले तेका पेपरार घालून मार्ग लोकांक कळोवपाक जाय नोटीस दिवपाक जाय लोकांक जो पर्यंत लोकांक कळना जाल्यार ऑब्जेक्शन कोण हाडचो ना हेंच्यांनी पेपरार दिवंक ना हेंच्यांनी कोणाक कळोवंक ना रातयां बेबो उडी मारता तशे हे कशे आमदार हेवटेंतले उडी मारून तेवटेन गेले तशें हे बी म्युटेशनाचें हे तशेंच जालां खरें म्हणजे चडांत चड 1 म्हयन्या भितर सगळें काम सोंपोवपाक जाय तुमकां दिसता की हे बिल्डर लॉबीचे सरकार म्हणून बिल्डर लॉबीचे सरकार म्हणूनच तर हे सगळें पाड पडला न्हू बिल्डर लॉबीचे सरकार हेतून गरिबांक कोणाक न्याय आसा गरिबांक कोणाक न्याय आसा ना आज लोकांक खरें म्हणून जाल्यार एकूच आसा की व्हडले लोक आसा आनी हे दिल्लीचे लोक आसा बॉम्बेचे लोक आसा जे पयशाकार आसा व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर आसा ह्या लोकांकूच हे सरकार हे गरीब लोक अशे ओपोशनान बॉब मारीत रावपाचे आनी कांय जायना म्हणून वचून बसपाचे वर्साच्या वर्सा ती कोर्टान केशी चलपाच्यो आनी कांय ना आमी फक्त ते करपाचे हो सरकार बनवाडकाराचो सरकार दिसता असो असाच सरकार आपुणूच दाखयता सरकार त्यांचे दारी दिसता असो हो असल्यानी आनी सरकार दारी सरकार दिल्लीच्या दारी सरकार गोंयकारांच्या दारी ना सरकार दिल्लीच्या दारी उगडास दवरा सरकाराच्या आसा दारी आसा सरकार पण खंय दिल्लीच्या दारी आनी तेकाच लागून आतां दिल्ली वारी चड जाला गोंयकारांचेर लक्ष ना हेंकां हायवे रोड ब्रीज हे सगळे काडपाचें हेंकां आसता आनी हेका लागून करोडोनी पयसो आसता आनी एखादो बरो जागो आहा हे भायल्या लोकांक दिवपाचे हांगा बिल्डिंग बांदून आमकां हांगा उदक ना हे ना जाल्यार हेंकां भायल्या लोकांक हाडून हांगा गर्दी करपाचें हें आसा आजगांवची केस आहा पळय ती खंय तरी कॉम्प्रमायज जाता अशें दिसता तुमकां पळय कॉम्प्रमायज ही जातलीच कित्याक जाणा मरे तिणी इतलो पयसो म्हणला हे सगळे धांव धपट केल्या आतां ती एंटीसेप्टी बेलाक गेल्या सरकार जर हेतून आसा समज मिनिस्टरच हेतून गुंतलेला चीफ मिनिस्टर गुंतलेला बाबूश गुंतलेला रोहन खंवटे बिवटे हे सगळे जर गुंतलेले आसा तेंचे गुंतलेले आहा जाल्यार तुमकां खबर ना हे कॉम्प्रमायजूच जावपाचे हे आमी सोशल वर्करान येवन लोकांक कळोवपाचे की अशें चल्ला तुमी बाबा तुमची प्रॉपर्टी राखा हे आमचो सांगपाचो उद्देश आनी काय ना सरकार कॉम्प्रमायज कोणाक जेंचे कडेन करोड आहा पळय तेंचे कडेन सरकार कॉम्प्रमायज करता गरिबां कडेन कॉम्प्रमायज कर म्हण ते सरकारा कडेन कशें जावपाचें ना ते बरोबर